सुटकेच्या पुस्तकावेले वाचप. आवेसवर 32. मोइजेसान दोंगरार चोड काळाव केलो आनी थंयचो सोकला येना ते पळोवन पोरजा आरोनाशी एकटवली आनी तांणी ताका म्हळें, ह्या मोइजेस म्हणटात त्या मनशान आमकां इजिप्तांतली भायर काडून हांगा हाडली. ताका कितें जालां तें आमी नकळो. तर चलया, आमचे मुखार वचूंक तूं आमकां एक देव करून दी. आरोनान तांकां म्हळें, जी भांगाराची कानांतलीं तुमच्यो बायलो तुमचे पूत आनी धुवो घालून आसात, ती सगळी काडून म्हजेशी हाडात. हे पोरी सगळ्या लोकान आपली भांगाराची कानांतलीं काडली आनी ती आरोनाशी हाडून दिली. आरोनान ती घेवन सगळी कडयली आनी ते कडलोलें भांगार एका फॉर्मांत वतयलें आनी ताचो एक भांगाराचो पाडकुलो केलो. आनी पोरजेन म्हळें, इस्राएला, हो तुजो देव, हाणेंच आमकां इजिप्तांतलीं भायर काडून हाडल्यांत. हें पळोवन आरोनान ह्या पुतळ्या मुखार एक वेदी बांदली आनी पोरजेक ही परगटावणी केली. फाल्यां सर्वेस्पराच्या मानाक एक परब आसतली. दुसऱ्या दिसा भोव सकाळीं पोरजेन ओंब भेटयले आनी शांतीच्यो भेटो हाडल्यो. मागीर पोरजां जेवंक आनी पियोंक बसलीं आनी उपरांत मौजां करूंक लागलीं. सर्वेस्परान मोइजेसाक म्हळें, चल देंव आतां, कित्याक इजिप्तांतलीं तुवें भायर काडलीं तें तुजे पोरजेन पातोक केलां. हांवें तांकां वाट नेमून दिल्ली ती तांणी रोकडीच सोडली. कडयलोल्या भांगाराचो एक पाडकुलो करून ताचे मुखार ती साश्टांगी पडली आनी ताका बसून तांणी ताका योदनाच्यो बोलयो भेटयल्यो. तांणी म्हळें, इस्राएला, हो आसा तुजो देव, ताणेंच तुमकां इजिप्तांतलीं भायर काडल्यांत. सर्वेस्परान मोइजेसाक म्हळें, ही पोरजां निबोर मानीची म्हूण म्हाका बरें गमून आयलें. म्हाका सोड आतां, म्हजो राग तांचेर जळटलो आनी तांचो हांव भस्म करतलों, पूण तुका हांव एक व्हड राष्ट्र करतलों. पूण मोइजेसान सर्वेस्परा आपल्या देवाक थोंड करपाक ताका अशें प्रार्थन केलें, सर्वेस्परा, तुज्या बावल्याचे पदवेन आनी हाताच्या बळान तुवें तुजे पोरजेक इजिप्तांतलीं भायर काडून हाडलाय. तर कित्याक म्हूण आतां तुजो राग तिचेर जळूंक दितलोय? तांचो घात घेवपाक दोंगराचेर ती मरून वचपाक आनी प्रितुमेवेली तांकां नाच करपाक ताणें तांकां भायर काडून हाडलीं अशें तूं इजिप्तकारांक म्हणूंक दितलोय? तुजो जळटो राग निवूं दी. थोंड जा आनी तुजे पोरजेचेर हें नश्ट येवंक दिवं नाका. आब्राम, इसाक आनी जाकोब तुज्या चाकरांचो उगडास कर. तांकां तुवें तुज्याच नांवान सोपूत घेवन अशी भास दिल्याय. मळबाच्या नखेत्रां परी हांव तुमची सोसत वाडयतलों आनी हो तुमकां हांवें भासायला
तो सगळो देश तुमचे सोस्तीक दितलो, आनी ती तो सदांकाळ आपले दायज कशें भोगतली. आनी सर्वेस्पर थंड जालो आनी जे तो आपले पोरजेचेर नश्ट हाडूंक सोदतालो ते ताणें सोडून दिलें. आपल्या हातांनी कोराराच्यो 2 फातरी घेवन मोइशेस दोंगरावेलो देंवलो. ह्या फातरींचेर दोनूय वाटांनी मुखार आनी फाटल्यान बरयलोलें आसलें. ह्यो फातरी म्हळ्यार देवाचें काम, आनी तांचेर बरयलोलें आसलें तें बरोवप देवाचें. ते फातरींचेर कातयलोलें. पोरजेची बोबाट जोशुआन आयकली. ताणें मोइशेसाक सांगलें, तोंबू मदें झूज जाता, ताचो आवाज आयकूंक येता. मोइशेसान जबाब दिलो, जैतिवंत जाल्ल्याचो आवाज न्हय तो, झुजांत हार पडलेल्यांचोय तो आवाज न्हय. पूण हांव आयकतां तो आवाज गायोनांचो. पेण्याच्या तोंबूशी पावतच ताणें पाडकुलो आनी लोक नाचता तो पळयलो, आनी मोइशेसाचो राग चडलो. आपल्या हातांनी आसलोल्यो फातरी ताणें जमनीर शेवटून उडयल्यो आनी दोंगराच्या पांयाशी फोडल्यो. तांणी केल्ल्या त्या पाडकुल्याक धरून ताणें उजो लायलो आनी ताची बडोवन धाडावन पूड केली आनी ती उदकांत शिंवरायली. आनी उपरांत तें उदक ताणें इस्रायेलाच्या पुताधुवांक पिवंक दिलें. मोइशेसान आरोनाक म्हणलें, येदें व्हडलें पातक तांचेर हाडूंक हे पोरजेन तुका कितें केलां? आरोनान म्हणलें, म्हज्या दोनयाचो राग इतलो पेटचो गरज ना. हो लोक कितलो पातकाक ओडटा तें तूं जाणय. तांणी म्हाका सांगलें, आमचे मुखार वचूंक आमकां एक देव करून दी. इजिप्तांतलीं आमकां भायर काडलीं त्या मोइशेसाक कितें जालां तें आमी नकळो. म्हणटच हांवें तांकां म्हणलें, कोणा लागीं भांगर आसा? आपआपलें भांगर काडून तांणी म्हजेशीं हाडलें. हांवें तें उज्यांत उडयलें आनी हो पाडकुलो भायर सरलो. आरोनान पोरजे वयर बरी जतन केली ना, ह्या खातीर तिणें असली पिसाय आदारली त्या खातीर सरभोंवतीच्या दुस्मानाच्या दोळ्या मुखार केडण्यांचो माल जावंक पावली. हें मोइशेसान बरें समजून घेतलें. आनी मैदानाच्या दारवट्याशी रावन ताणें व्हडल्यान बोब मारली. सर्वेस्परा सांगात आसात तितली म्हजी सरशी येयात. तर लेवीच्या कुळांतले सगळे येवन ताचेशी जमले. ताणें तांकां म्हणलें, सर्वेस्पर इस्रायेलाचो देव तुमकां अशें फर्मायता, तुमच्या पेंगटाक तलवार लायात. तुमी एका दारवट्या थावन तोंबू मैदानाचे दुसऱ्या दारवट्या पर्यान वचून तुमच्या भावांचे, इश्टांचे आनी शेजाऱ्यांचे तलवारेन शिंज कापात. लेवीच्या कुळाच्या मनशांनी मोइशेसान फर्मायलां तशेंच केलें. आनी त्या दिसा तांणी सुमार 3000 मनशांचो जीव काडलो. मोइशेसान तांकां म्हणलें, तुमच्या पुताचो आनी भावांचो त्याग करून आयज तुमी सर्वेस्पराक तुमचीच संस्कारणी केल्या. आनी
अशें सर्वेस्पर आयच्या दिसा तुमचेर आशिर्वाद घालता. दुसऱ्या दिसा मोइजेसान पोरजेक म्हणलें, तुमी एक व्हड पातक केलें, पूण हांव आतां सर्वेस्पराशी वेता. घडये म्हज्यान तुमच्या पातकाचें फारीकपण दिवंक जायत. आनी मोइजेस सर्वेस्पराशी परतून गेलो. ताणें म्हणलें, हांव भोव खोतीभरीत जाला. आपणाक एक भांगाराचो देव करून हे पोरचेन एक व्हड पातक केलें. पूण आतां तुका खुशी आसल्यार तुज्यान तांचें पातक भोगसूंक जाता. नाजाल्यार तुवें बरयलां त्या पुस्तकायलें म्हजें नांव पुसून उडय. सर्वेस्परान मोइजेसाक जबाब दिलो, म्हजेर पातक केलां त्या मनशाक म्हज्या पुस्तकांतलो हांव भायर उडयतलों. आतां तूं वच आनी हांवें तुका सांगलां थंय पोरजेक व्हरून पावय. म्हजो दूत तुजे मुखार वेतलो, पूण हांव तुमकां मेळूंक येतलों त्या दिसा तांच्या पातकाक लागून हांव तांकां खास लायतलों. आनी सर्वेस्परान पोरजेचेर पिडा धाडली, कित्याक तांणी भांगाराचो एक पाडकुलो करून आरोनाक निमीत दिलें.